नमस्कार, हांव वैशाली शिरसाट. तुमकां म्हजो माय मोगाचो येवकार. आज हांव मिक्स म्हणजे 2 बटाटे हांवें तासून घेतिल्ले आसा, 2 कॅप्सिकम चिरून घेतिल्लीं आसा, 2 कांदे चिरून घेतिल्ले आसात, 3 टोमॅटो अशे चिरून घेतिल्ले आसा. आलं आनी लसूण सोलून ताजी पेस्ट करूंक जाय. आनी इतर म्हणजे मसाले म्हणजे तांबडे मिरसांगेचो पावडर, हळदीचो पावडर, हे पाव चमचो घालपाचो. तातूंत इल्लो घरगुती गरम मसाला आनी भायले मसाले जाय जाल्यार घालपाचे इतर जाय जाल्यार, आनी इल्ली आमचूर पावडर नाजाल्यार चाट मसाला. ही मिक्स भाजी मस्त टेस्टी लागता. पयलीं कितें करप, आलं लसुणाची पेस्ट करप, कांदो आनी टोमॅटो तळसून घेवन मागीर हे बटाट्याच्यो फोडी आनी कॅप्सिकम घालप आनी बरी तळसून घेवंक जाय. उदक लगेच घालूंक जायना. आनी हें सगळें घालून मिश्रण अशें वाफेचेर तोपान अशें हें करून पयलीं आलं लसूण पेस्ट घाली, कांदो घालो, टोमॅटो घालो आनी कॅप्सिकम घाले, बटाटा आनी हळद पावडर, मिरची पावडर हे घालून तळसून बरी तेलान आनी वयर मागीर इल्लें उदक बशेन घेवपाचें आनी ती वाफून अशी घेवपाची. बटाटे मातशे शिजना मागीर कितें करप, इल्लें उदक घालप, कारण ते टोमॅटो हें जाता, मोव जाता, कांदोय बी मोव जातलो. तर आतां हांव तुमकां ही भाजी करून दाखयतां. कायल दवरिल्ली आसा, तेल घातिल्लें आसा 1.5 चमचो आनी आलं लसूण ही धाडावन घेतिल्ली, चडी बारीक पेस्ट करूंक ना. आतां हें मातशें हें जावनी, भाजूंक जाय ती. भाजली की इल्ली ते कांदो आसा चिरिल्लो तो सुद्दां घालता. आतां मातशें जे आलं लसूण आसा न्ही, अशी मातशी हें करूंक जाय, करपूंक म्हणजे मातशी ती हें करूंक जाय, भाजून घेवंक जाय. मागीर ताका भाजयेक फ्लेवर बरो येता. तर मातशें रावन मागीर कांदो आनी टोमॅटो घालता. आतां हो चिरिल्लो कांदो आसा तो तातूंत घालता आनी टोमॅटोय बी वांगडाच घालून घेता. हे टोमॅटो घालून घेता आनी कांदो घालून घेतला आनी आतां वेवस्थीत अशें मेताळ करून घेता, अशें ढवळून घेता. हें अशें ढवळून घेता. मातसो कांदो आनी टोमॅटो मोव जावनी, इल्लें तातूंत मीठ घालता, म्हणटकच कांदो आनी टोमॅटो मोव जातलो. आतां इल्लें मीठ तातूंत घालता आनी हें सगळें अशें मिक्स करून घेता. आतां मिरसांगेचो पावडर, हळदीचो पावडर हें अशें मातशें कांदो आनी टोमॅटो मोव जावनी. आतां तातूंत पाव चमचो हळदीचो पावडर घालता आनी पाव चमचो हें तांबडे मिरसांगेचो पावडर घालता. तातूंत मिक्स काश्मिरी आसा आनी हें सगळें अशें ढवळून घेता. घरगुती इल्लो गरम मसालो घालप. तुमकां जाय जाल्यार हाजो छोले मसाला आसा तोय घाल्यार जाता. म्हजे कडेन आतां पाव भाजी मसालो आसा, छोले मसालो आसा, तर तातूंतलो इल्लें इल्लें घालूंक जाय. मागीर भाजयेक हो वेगळोच फ्लेवर येता. तर मातसो कांदो आनी टोमॅटो मोव जावनी. आतां चिरिल्ली कॅप्सिकम आसा, 2 कॅप्सिकम हांवें बरी 2 चिरून घेतल्या, ती घालता आनी अशी ढवळून घेता. ही म्हगेलीच रेसिपी, कारण मिक्स तुमकां तातूंत जाय जाल्यार मिक्स भाजयेन मटर घालूं येता, मागीर इल्लो गाजर, फ्लावर तुमकां जाय तशें करूं येता. ज्या आवडी प्रमाणे करूं येता. आनी घरान जर कॅप्सिकम, बटाटा, टोमॅटो आसलो जाल्यार इन्स्टंट ही भाजी अशी तुमी करूंक शकता. आतां हांव बटाटा पण घालता. आतां हे बटाटे चिरिल्ले आसा ते तातूंत घालता आनी हें सगळें मेताळ करून अशें मागीर झाकून घेता. हांवें उदक तातूंत घातिल्लें ना, अशें झाकून घेता आनी एका ताटलेन उदक घालप आनी ह्या कायलीचेर वयर दवरप. तर आतां ती एका ताटलेन उदक घेता. आतां हें इल्लेंशें उदक घालता
कारण कितें जालां तातूंत उदक घालूंक ना म्हणटकीर भाजी करपूंक दिवप ना. आतां हें उदक घालता आनी हाजेर वाफेर ती भाजी शिजून येता. हें अशें उदक घातिल्लें आसा. आतां तें कितें जातलें जाणा, टोमॅटोचें उदक सुट्टा भितरल्या भितर आनी कांदो हें मेळून मातशें उदक सुट्टा न्ही, तातूंत इल्लें अर्दी वाटी उदक घालप आनी मातशें रावन ही ताटली काडून घेता. आतां ही हळुवार अशी ताटली काडून घेता आनी अशें ढवळून घेता. हें पळय तातूंत हें अशें उदक आपोआप टोमॅटो कांद्याचें आनी कॅप्सिकम मिरसांगेचें उदक सुट्टा. आतां तातूंत हें पळय हो जो मसाले म्हणजे हांवें म्हजो घरगुती गरम मसालो, एक हांवें रसोई मॅजीक म्हणून पनीर टिक्काचो मसालो आनी सुहाना पनीर टिक्काचो मसालो आनी चाट मसालो आनी गरम मसालो हे सगळे मिक्स घालतकूच भाजयेक वेगळीच अशी फ्लेवर येता, चव येता आनी भाजी बरी लागता. तर मातसो कांदो बटाटो मातसो शिजून ताजेर हांव हें झाकण आतां उदक तें दवरिना, अशेंच आतां पळयात हें अशें दवरून घेता आनी तातूंत मागीर हें झाकण घालता आनी मातशी भाजी शिजोवन घेता. अर्दी वाटी मातशें उदक घातिल्लें आनी ऑलरेडी पयलीं तें उदक सुटिल्लें आसलें. आतां तातूंत हे पळय तुमकां सांगिल्ल्या प्रमाणें हे सगळे मसाले, चाट मसाला, गरम मसाला घरगुती आनी सुहाना पनीर टिक्का मसाला आनी रसोई टिक्का म्हणजे एक वेगळो तराचो फ्लेवर येवंक जाय म्हणून हे सगळे अशे मसाले तातूंत घालून एक जीव करता. हे पळय भाजी मस्त टेस्टी लागतली. आतां ही मातशें उदक आनी मातशें जिरून बटाटे आनी मातशें मोव जावंक जाय. हे पळय ही अशी भाजी तातूंत चवी पुरतें मागीर मीठ घालता. हे पळय तुमी जर चाट मसाला घालना जाल्यार तुमकां गरम आमचूर पावडर घाल्यार जाता. टोमॅटो ऑलरेडी घातिल्ली आसा. आतां मातशें रावन मीठ घालता. हे पळय हें चवी पुरतें मीठ घालता आनी ही भाजी अशी मेतार करून घेता. कांदो टोमॅटो तळसुताना इल्ली मीठ घातिल्लें म्हणून चड मीठ घालूंक ना आनी त्या मसाल्यांनी थोडें मातशें चाट मसाला तातूंतय मीठ आसता. आतां ही पळय ही भाजी अशी थपथपीतूच करूंक जाय. आतां ही भाजी तुमी चपाती बरोबर, रोटये बरोबर, भाकरे बरोबर, ब्रेडा बरोबर, पुरी केली जाल्यार ताजे बरोबर शिता आनी जेवण जेवता इल्ली तोंडाक सुद्दां ही भाजी लावं येता. ही जर भाजयेची रेसिपी तुमकां आवडली आसा जाल्यार तुमी लायक करा, शेअर करा आनी योग्य तो कॉमेंट्स दिया. थँक्स फॉर वॉचिंग माय दीस व्हिडिओ. अशी पूर्णपणे भाजी जाल्ली आसा. ही पळय आतां हो गॅस बंद करता आनी ह्या प्रमाणे ही भाजी मस्त पैकी चवदार अशी लागता. म्हज्या मना प्रमाणे हांवें म्हाजी रेसिपी स्वताची हें केल्या आनी एकदां केल्ली पण हांवें तुमकां ती दाखोवंक नाशिल्ली. पण आतां ती बरी चवदार लागली, टेस्टी लागली म्हणून हांवें तुमकां ही म्हाजी रेसिपी फॉरवर्ड केल्या. थँक्स फॉर वॉचिंग माय दीस व्हिडिओ.